भोमे राष्ट्रीय महामार्ग NH748 रुंदीकरण प्रकल्पासंदर्भात मुंबई उच्च न्यायालयात जाल्ल्या सुनावणे उपरांत भोमच्या आंदोलनाचे फुडारी संजय नाईक हांनी गंभीर चिंता उक्तावली। या महामार्ग प्रकल्पा लागून थळाव्या लोकांची घरां आणि देवळां धोक्यांत येवपाची भायड असल्यानं लोकहिताचो विचार करून सरकारानं या प्रकल्पाचेर योग्य तो निर्णय घेवचो अशी मागणी त्यांनी यावेळार केली। टॅक्स अवॉर्ड ऑलरेडी कमुलदादीक गेल्लो आसा तेजो। आता 85 लॅक्साचो तुमी अवॉर्ड काडटा तिजो आनी ऑलरेडी कमुलदादीक लेटर वयता आनी तुमी सांगता आमी ती वाचयता म्हणून। पयलें एक्विशन करता आनी आतां वाचयता म्हणून सांगता। प्रश्न कसो आसा, आमी मागता तें स्थळ आतां आख्ख्या गोंयांत बसून आयकलें की आमी देवळां वयता म्हणून केन्नाच म्हणोंक ना। म्हाज्या तोंडान तरी देवळां वयता म्हणून केन्नाच येवंक ना। आमकां देवाचो वाठार जो आसा, आमची पारंपारीक कालो म्हण आनी कितें सण आसा पळय ते तेज्या समोर जाता, त्या स्थळान जाता। आनी त्या स्थळान जाता आसतना आमी मागता ती कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीन जी फायल तयार केल्या पळय ती मेन न्हू, आमकां प्लॅन आमकां मेन ना। आतां तुमी कितलेशेच प्लॅन दाखयले, प्लॅन तुमी दाखयता पळय तेजेर आमी समाधानी ना। आमकां जाय ती कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीन जी आमची जागा एक्वायर केल्या आनी जितून आमची सगळी घरां आसा, सगळी देवळां आसा ती भायर येवपाक जाय आमकां, हो आमचो प्रश्न आसा। आतां म्हादेवन सातेरी हे देवूळ बरे फाटी आसा, पूण तेजो वाठार जो आसा फुडलो तेजें स्थळ म्हणटा पळय आमी, तेज्या स्थळान कालो जाता वो नारायण देवळाचो जाता। दोनूय देवळां मदीं जे आमी कितें उत्सव मनयता पळय ती बाधा येवची ना काय कितें हें आमकां तेंचे कडेन जाय। आनी जेन्ना जुईज ऑर्डर दिता की इंजिनियरांनी वयचें आनी आमकां सविस्तर ते प्लॅन दाखोवचो तेंचो आनी मेजून आमकां दाखयचें अमके कडल्यान अमके बसीन येता, जेन्ना 25 मिटराचेर येता। आतां म्हाका उलोवचो पडलो पर्वरीचेर पडतो, कित्याक जाणा आमी लोक कितें पिशे ना। कितल्या खर्चा भितर हो जो पर्वरी पूल जाला पळय तुमचो आतां फ्लायओव्हर तो 50 रुपयान जर जातालो न्हू, हांव कित्याक 50 रुपयान जातलो आसलो म्हणटा जाणा तूं, कित्याक गव्हर्मेंटान एक्वायर जमीन जे जाग्याचेर त्या लोकांनी ऑलरेडी अंडरटेकींग दिल्लें आसलें, जेन्ना हायवे येतलो तेन्ना आमी ते सगळे आपल्या खर्चान मोडून उडयतले म्हणून। आतां आमी ओगीच रावचे हांगासर, तूं म्हणटा 25 मिटराचेर, मेजून पळयलें तुवें 22च मेळटा म्हणून आमी मागता न्हू दाखय म्हणून ग्रावंडार। हायकोर्टान तांकां ऑर्डर दिल्या की आमकां व्हरोन दाखया म्हणून। सॅटिस्फॅक्शन केन्ना येतलें? आमचे पारंपारीक सण जे आमी मनयता त्या स्थळान देवाचे, देव उबो आसा आनी स्थळूच ना तेजे मनोवपा खातीर, जाल्यार तेजो फायदो कितें? आनी आमचे दुसरे मागणे आसा ते खंयचोच नॅशनल हायवे हो गांवांतल्यान भितरल्यान येवंक ना आनी हो फर्स्ट टायम आमच्या गांवांतल्यान भितरल्यान येता। आनी फुडें वयता आसतना आतां तुमी म्हणटा कितें, एक बारीकशें, हांव चड उलयनासतना इल्ल्याशा गोश्टीचेर येता, तळी म्हणटा तुमी वाचयतले म्हणून। तळी वाचयली धर तूं, तळी वाचोवन तूं फ्लायओव्हर घेवन येयलो तेज्या उपरांत तळयेच्या सायडीक पारंपारीक व्हाळ आसा आमचो व्हडलो, तुमी पयलो आसतलो तो व्हाळ। आतां जेन्ना फ्लायओव्हर येतलो तेका सर्वीस रोड येवचो ना? अशें कितें घडलां खंय तरी? खंयच्या आख्खे इंडियेक खंय फ्लायओव्हर येयला आनी तेका सर्वीस रोड ना, अशी गोश्ट खंय घडल्या? आतां एक सर्वीस रोड आमच्या देवळा सायडीच्यान येयलो जाल्यार दुसरो सर्वीस रोड खंयच्यान वयतलो? त्या तळये सायडीक तो सर्वीस रोड येवचो पडलो, ते करता आसतना खांबे वयचे ना, तेका 5-5 झरे आसा, तेका इफेक्ट जातलो काय ना हेजी पयली सविस्तर म्हायती आमकां दिली तुमी। ते करिनासतना खंय तरी एक ब्रेकिंग येयलो, देवळां वाचयतले आनी तळी वाचयतले, हेजेर आमकां खंय तरी दुखलें म्हणून म्हाका आयज समोर येवचो पडलो। आनी आमी जे डेव्हलपमेंट आडोवपाक येवंक ना, पूण आमी आतां 4:30 वचून कितें मागता, आमचें स्थळ मागता आमी, आनी ते कशें सेव्ह करतले हें आमकां दाखया ऑन ग्रावंड म्हणून। आज ती ऑर्डर तेणी तांकां दिल्ली आसा, ऑर्डर आमच्या हातीन अजून पडोंक ना। आनी असो ब्रेकिंग आख्खे गोंयभर लोक पळयता की आमी ते देवूळ वाचयतले आनी ती तळी वाचयतली।